बाबाडता उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करुया ह्या विशयाचेर बाबडीनो आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता. ल्हान भुरगें आसलें आनी शाळेंतूच आसतना ताची इत्सा जाली आपूण एक व्हड जातूच नर्स जातलें. आनी आवयक एक दीस वचून तें सांगता, मामी आय वॉन्ट टू बिकम अ नर्स. आनी मामी ताका म्हणटा, पळय तूं ल्हान आसा, व्हड जावंक जाय, शिकूंक जाय, तें सपोन तुजें मागीर दवर, आतां तूं शाळेंत शिकताय. पूण हें भुरगें आपलो जो इच्छा आसली, ही आवड आसली ती सोडून दिना. आपली एस.एस.सी. जातूच 12वी करूंक वेता आनी उपरांत नर्सिंग कॉलेजीन ते वांटो घेता. बाबडीनो शिकून बरें नर्स जातले, समाजाची सेवा करतले, हें ताचें सपन आसता. कांय पावटी इस्कॉलान कॉलेजीन पर्यान कोणाकूय तर पडलो कितेंय जालें तें पयलें धांवून वेता तांकां इलाज फावो करपाक. आनी हें ताचें सैमांतूच आसलेलें असलें दिसून येता. आनी जेन्ना ताचें नर्सींग सोंपता तेन्ना तें नर्स जाता तेन्ना व्हडे कुशालकायेन हॉस्पिटलान भरती करता आनी दोतोर आनी हेर दुसरे नर्सींग सांगात दिता. आनी अशें आसतना थोडे दीस जाल्या उपरांत कुशालकायेन जिवीत जियेता. अकस्मात ताका एक दीस दोतोर आपल्या बरोबर हॉस्पिटलांत ऑपरेशन थिएटरान आपयता. आनी कसलें ऑपरेशन? कोणाचें तरी गर्भपाट करपाक, एबॉर्शन करपाक. आनी असल्या वातावरणांत ताचें मन घुस्पता. हांव ल्हानसान बरें करूंक वावुरतालीं आनी असलें म्हजें सपन आसलें आनी ह्या सपनांत एक असलें गरीबूय आशिल्ल्यान काम सोडीत तर काम आनीक मेळचें ना. अशें समजून बाबडीनो हें चेडूं चिंतेस्त जाता. एक निर्णय ताणें घेवंक पडटा. एके वाटेन आपलें काम आनी असलें वायट करप, सांगात दिवप ताका कशेंच मानना. पूण दुसरे वाटेन जाल्यार ताका नर्स जावची कशी आसली ही ताची आवड वेता. आनी अशें आसतना एक निर्णय घेता तें आनी निर्णय घेता, हांव काम सोडटलीं आनी काम सोडून दिता. जरी तो निराशी जाता थोडे दीस उपरांत ताका आनी एका हॉस्पिटलान काम मेळटा आनी तूंय आपलें काम बरे तरेन करून असल्या वावराक तें सांगात दिता. आनी हे असलें वायट करपाचें सोडून दिवचो निर्णय घेतलेलो तो दुसरें काम तें करून नर्स कशी कुशाल जियेता. बाबडीनो आयचो विशय आमकां उगडास करता. संवसारीक कुड्डेपण जायते पावटी आमच्या मनांत येता आनी ह्या खातीर कांय पावटी वायटाक आमी सांगात दिता. हे चेडवान नर्स जावन वायटाक सांगात दिवचे बदलेक आपलें काम पर्यान सोडून दुसरें काम धरून बरें सांगात दिलो. ओत्मीक भावार्थाचे नदरेन ताणें पळयलें आनी संवसारी हें मन वो कुड्डेपण आसलें तें सोडून दिलें. आयचें पयलें वाचपूय आमकांच असलें कितें तरी सांगता. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकालें वाचप तें देव आपली पदवी दाखयतलो म्हणटा. आनी देव आपली पदवी दाखयता जेन्ना लेबना परी म्हणटा तो, तुवें सुंदर तुमकां करतलो. बेरी मनशां आसा थंय तांकां इजायस प्रवाद्या वरवीं सांगता, तांकां आयकुशें करतलो. जी कोण कुड्डीं आसा जांकां नदर ना तांकां असल्या कुड्डेपणांतली काडून नवी नदर दितलो. जी कोण त्रास कश्टान जियेता तांकां म्हणटा त्रास कश्टांतली काडून तांकां सुरक्षीत करतलो. जी कोण गुणगुणटा वो कोण जिवीत बदलो ना तांकां म्हणटा उदीक करून आपूण ओचोरिया मिलाग्री करून तांचे दोळे उगडटलो, तांकां समाधान करतलो. हे भाशेन इजायस प्रवादी एक बाकीत करता, प्रॉफेसी करता. शुभ वर्तमानान बाबडीन आमी आयकलां दोग कुड्ड्यांची खबर. जेजू तांचो भावार्थ तपासता. कांय पावटी आमच्याय जिवितान असले त्रास कश्ट येता तेन्ना आमी मागता तें मेळना तेन्ना आमी निराशी जाता.
पूण कांय फावटी देव आमचो भावार्थ तपासता आनी भावार्थ तपासल्या उपरांत ताच्या भावार्थाचें फळ ह्या कुड्ड्याच्या भावार्थाचें फळ तांकां नवी नदर मेळटा. कांय फावटी थोडो वेळ काडून देवाचो वेळ ओळखूंक आमकां गरजेचें. आमचो वेळ घडये एक जायत, देवाचो वेळ घडये दुसरो जायत. आनी ह्या खातीर भावार्थाचें फळ कशें तांणी तकस करून रावलेल्या खातीर देव तांकां तांच्या भावार्थाचें फळ नवी नदर तांकां फावो करता. कोणाक पोरगोडटल्या वो कोणाक पोरगोडपाची आमकां दिल्ली आसा ती जबाबदारी आमी भावार्थाचे नदरेन करूंक बाबडींत फावो. इजायस प्रवादी बाकीत करता तें शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू वरवीं दाखोवप जाता. आयज आमच्या जिविताक संवसारीक कुड्डेपण आमी कशें सोडून दितले हांव गाय. पयले सुवातेर दर एकल्याक आमकां गोवाय कशें आपयल्या. वी आर कॉल्ड टू बी विटनसीस. आनी गोवाय कशें आपयल्या तेन्ना कांय फावटी आमचें जिवीत दुसरे भाशेन जाता. आमच्या मागण्याच्या जिविताचेर विसर पडटा. कांय फावटी आळसाय भितर सरता. कांय फावटी आमचें पवित्र जिवीत आसा तें अपवित्र जाता. आनी हे भाशेन गोवाय दिवचे सुवातेर हें कुड्डेपण, संवसारीक कुड्डेपण आमच्या भितर सरता. आमकां गोवाय जावंक आपयल्यात. दुसरें बाबडीनो आमकां शांती विस्तारपी जावंक आपयल्यात. पूण कांय फावटी रागाक लागून, उचामळाक लागून वायट उतरां आमची जाता, वायट करण्यो आमच्यो जाता. आनी शांतीची मनशां जावचे सुवातेर हें असलें कुड्डेपण भितर सरून शांती बिगडटा. आयज संवसारीक कुड्डेपण सोडून शांत आमी जावंक आमकां आपोवणें. तिसरे सुवातेर बाबा बंदो आमकां मोगाचें जिवीत जिवंक आपयल्या. संवसारीक कुड्डेपण सोडून मोगाचें जिवीत जिवंक आमकां आपयल्या जाल्यार कांय फावटी दुसऱ्याच्यो खबरो करून, तांचें नांव इबाडून, फोटींगपणाक गोवायकी दिवन, दुसऱ्याचें पाड घालून हे भाशेन संवसारीक कुड्डेपण आमचे भितर सरलां. दर एकल्याक आमकां मोगाचें जिवीत आमी जिवंक आमकां आपोवणें. तेच भाशेन बाबडीनो आमकां सृश्टी सांबाळपाक हेंवूय आमकां आपोवणें. आमी जायते फावटी सृश्टीचो इबाड करून कुड्डेपण आमचेर आयलां. उदरगतीच्या नांवान निसणटण थोडे फावटी केलां. सृश्टी सांबाळूंक आमचे दोळे धांपल्यात. असल्या वेळार संवसारीक कुड्डेपण सोडून सृश्टीचे राखणदार कशें आमकां जावंक आपयल्या. जायते फावटी आमचे समारंभ जाता. जायते कडेन आमचो बर्थडे, जायते कडेन आमची एनिवर्सरी. असल्या वेळार एक झाड रोवप, एक उगडास कसो धरप, जायते आमच्यांनी करूं येता. असलें कुड्डेपण सोडून आमकां भावार्थाचे नदरेन जियेतली मनशां जावंक आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें आनी जेजूचें आमकां आपोवणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ताच्याय जिवितान एक फावटी असलें कुड्डेपण कशें आयलें. पूण भाग्यवंत फ्रांसीस इनास ते लॉयलाचे उदोरी संवसारी जिवीत आनी सासणीक जिवीत हाचो फरक दाखोवन ताका परत ताणें सर्गीच्या जिविताक आपोवन व्हेलो. आयज बाबडींदो होच भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आमकांय हीच देख दिता. दर एकल्याक आमकां असलें संवसारीक कुड्डेपण सोडून ओत्मीक नदर, भावार्थाची नदर घेवन जिवंक आपयता. आमकांच हो प्रश्न करुया. आमचें मन आयतें आसा काय? आमचें काळीज आयतें आसा काय? आमकां ही भावार्थाची नदर मागून घेवंक आमचें मन काळीज उक्तें दवरुया. आनी तेन्नाच भाग्यवंत फ्रांसिसाचे गूण आमी आपणावन आमी असलें कुड्डेपण पयस करून भावार्था उद्देशी आमकां सासणीक नदर मागुया.